नमस्कार, हांव एलिना फेर्नांडीस तुमच्या मुखार घेवन आयलां हांवें बरयल्ली कविता पावसाची तयारी. तर आयकात म्हजी कविता पावसाची तयारी. आदल्या तेंपार येतोच म्हयनो मार्च, एप्रील, मायाचो. गोंयचो लोक पुरुमेत करतालो पावसाचो. सुक्यो मिरसांगो, भिंडा सोलां, आमटाण, पारा आनी खाऱ्याचो. लोणचें आनी जिबलेक रूच हाडपाक चेपणेच्या तोराचो. सुक्यो मिरसांगो, भिंडा सोलां, आमटाण, पारा आनी खाऱ्याचो. लोणचें आनी जिबलेक रूच हाडपाक चेपणेच्या तोरांचो. उस्को सोगल्यांक आसतालो नोयाचीं घरां शिंवपाचो. मोदेर आनी नोये घालपाचो. कारण कोणाकूच आवडना पावसान घरान आयलोलो उदकाचो घसघसो. पावसाचे तोणायेन उस्क्या मेकळो न्हिदपाचो. कोणाकूच आवडना पावसान घरान आयलोलो उदकाचो घसघसो. पावसाचे तोणायेन उस्क्या मेकळो न्हिदपाचो. पावस येण्याची तयारी शेतकारूय करता. मातयेचे वणटीर मानी कोण्याचे तिकटे उबारता. खोपीक आपल्या मोल्लांचो जोड करून बांदता. खोपी फाटल्यान सुकलेल्या शेणयाची आनी बोडयाची रास मारता. खोपीक आपल्या मोल्लांचो जोड करून बांदता. खोपी फाटल्यान सुकलेल्या शेणयाची आनी बोडयाची रास मारता. आपल्याचें पळोवच्या पळोवन आपल्या गोरवांचेंय पळेता. आंगणान आपल्या सुकलेल्या तोंडाची रास घालता. पावस पडून नवें तोंड किल्लोसर हें गोरवांचें खाण जाता. पावस येतलो आपल्याक भरपूर पीक दितलो म्हूण शेतकार देवाचेर पातयेवन रावता. पावस पडून नवें तोंड किल्लोसर हें गोरवांचें खाण जाता. पावस येतलो आपल्याक भरपूर पीक दितलो म्हूण शेतकार देवाचेर पातयेवन रावता. आमच्या भुरग्यापणार पयल्या पावसाक आशेन रावतालीं. पावस केन्ना येतलो वाट पळयत आसतालीं. सगळीं आमी भुरगीं पावस आयलो रे, पावस आयलो म्हूण धांवून वचोन भायर पावसान भिजतालीं. पयलो पावस पडून भिजलेल्या मातयेचो वास उमेदीन घेतालीं. सगळीं आमी भुरगीं पावस आयलो रे म्हूण धांवून वचोन भायर पावसान भिजतालीं. पयलो पावस पडून भिजलेल्या मातयेचो वास उमेदीन घेतालीं. देव बरें करूं. सोजमोता सगल्यांक तुमकां ही म्हजी कविता आवडली म्हूण. कोंकणी उलय, लंडन फुलय. आवाज रेडिओ 99.8 FM, सावथहॅम्पटन, UK. मोग आसूं दी.